गुड मॉर्निंग सगळी कशी आहे तुम्ही होप सो सगळी बरी आहे म्हणून आम्ही बरी आहे आणि आयजेच जे पयलीं क्लिपिंग काडला ते भाजीपालो घेता तेन्ना क्लिपिंग काडो थिंगा स्वस्त गोसाळीं आनी फ्रेश कोरियांडर हाडल्या हें करपा चटणी आनी ग्रीन चिली हाडल्या आनी टमाटां ती आनी आतां पावल्या घरा आतां ग्लॅम गला शूट करतले आनी बरे रोजीस कोये जाले बरे ते मागीर दाखयता तुमकां सो दितो स्वताच आतां पयलीं च्या पिता ब्रेकफास्ट कोताय चपाती हा आनी व्हिडिओ कमेंट्स केला ना जाल्यार जावपाना आनी थँक्यू म्हाका कमेंट येयला बरो कमेंट येयला थँक्यू बरें तूं एक्सप्लेन केलो ना सो थँक्यू तुका बोर दिसलो म्हणून मागीर ब्लॉग्सूय तुमकां बोर दिसता म्हणून थँक्यू सो मच पळयताय म्हण तुमी म्हाका कितें अशें फील जाता न्हू तें हांव सांगता म्हाज्या मनान आहा तें तोंडार आहा म्हाका अरें जायना तें अशें दवरून रावपाक अशें आहा त्या ब्लॉग्साचेर हांव सांगता आनी दाखयता आनी आयज पावसाय सारको पावस सारको चड कसो आतां मातसो थांबलोलो म्हणून स्कुटरीन येयलो बाबा ना गाडी भायर काडची पडटली जाल्यार म्हाका आनी पाटीन म्हाका गाडी भायर चड काडूं नाका सो तेका लागून गरज पडल्यारूच काडटलें भायर ताका चिंतलां सो चोवया कशें कितें जाता तें आनी मेळटा तुमकां हांव मातशें ब्रेकफास्ट करता आसता हॅलो गुड मॉर्निंग कशें आहा सगळीं तुमी सगळ्यांक देव बरो दीस म्हणटा आनी असो म्हाका सगळीं तुमी बरी आहा म्हणून तुमच्या मागण्यांनी हांवूय बरें आहा मिसाक सान येयलां बाबाक पावयला आनी आतां आमी च्या पिवंक वयता चपाटी केला सकाळीं उठून कांय करूं ना जाम आहा आनी या च्या पिवपाक गॉड ब्लेस यू बाय बाय आतां ते ब्रेकफास्ट कोत्ताय मागीर ग्लॅम गला शूट आहा मागीर ते सगळें करूं जाय लायनीन करूं जाय ओके मेळटा तुमकां मागीर हॅलो गुड मॉर्निंग जाम लायला दोनूय गेल्या मागीर हेवी जाता न्हू तेका लागून हेवी जाता मागीर शूट करूं जावपाना दोनूय बाकाल्यो खाता जामाक आनी चाव नाका कॉफी नाका कांय नाका म्हाका आनी शूट कोत्ता मेळटा तुमकां मागीर सो गायज हांवें सेटअप केले ग्लॅम गलाचे आनी शूट बी केले पार्ट 1 पार्ट 2 आनी पार्ट 1चेर हांवें सगळें एक्सप्लेन केलेलें कशें कितें तें आनी पार्ट 2चेरूय प्रॉपरली तेजेर ओवरकम कशें करपाचें तें सांगिल्लें अजून कोणें चोवना जाल्यार वचून चोवया टॉपीक हा द सायलेंट पेन ऑफ फिलींग लेफ्ट बिहायंड वाय एवरीवन एल्स सीम्स टू बी सक्सेसफुल जसं सायलेंट पेन आसता पळय आमच्या भितरल्या भितर दुसरी सक्सेसफुल जाली आमी थिंगा वोली आमी थिंगा शिणली आमगे कांय ना तशें बी अशें फील जाता पळय सो तेजेर व्हिडिओ केला सो तुमकां जाय जाल्यार वचून चोवपाक जाता ग्लॅम गला तुमकां विश आहा जाल्यार आनी आयतां हांव वयता हांवें तुमकां सांगलो कालच्या ब्लॉगाचेर रिक्वेस्टेड रेसिपी हा ती म्हागेली हेची मुगांची रे इसरोलेले हांव म्हाका उगडास आहलो उगडास बट मागीर जेन्ना मोबायल काडूंकू ना हातीन म्हळ्यार तो बी मम्मीगे मोबायलाचेर तुमगे नंबर दिलो हांवें तुमकडे व्हॉट्सएप नंबर शेअर केला तो मम्मीगे नंबर हा तो तेजेर व्हॉट्सएप यूज करता पर्सनल नंबर हा तो न्हू तेजे सगळे बँक रिलेटेड व्हॉट्सएप हेजेर तेजे मेसेजी येताय ना ते मोस्टली न्हू हांव चोवंक बी वचना हांव समजा डिलीट मारता अननोन आसता ते डिलीट मारता अशें बँकीचे हेजेर तेजेर सगळी भरता तेका लागून म्हाका यूट्यूब फॅमिली मेंबर कोण चोयता उलोवपाक सोदता तेंका मम्मीचो नंबर दिलोलो हा मम्मीच्या हेचेर सो म्हाका तेजेर मेसेज येता तेजेर चोयता हांव टायम मेळटा तेन्ना चोयता एवरीडे चोयता बट ह्या दिसान 2 दीस बंद नाहलो न्हू सो मोबायलांचेर रातला वचोंक ना ते दोळे दुखताले सो तेका लागून सो आतां वयता रेसिपी शूट करपाक आनी तेका जेवण घायलेलें अजून जेवण खावंक ना तेणें मम्मी हांगा पोट भरलो आहा आसतलें नुस्त्याचें खबर ना जेवना तें आजून आनी पळोवया कशें कितें जाता तें मेळटा तुमकां हांव मागीर ओके रेसिपी शूट करता आनी तुमकां आयच्या ब्लॉगान तुमकां रेसिपी मेळटली गायज सो आतां तुमकां दाखयता मुगांची भाजी कशी करपाक ती ओके सो मूग घायल्या उकडोवपाक
2 सिटी मारल्या मुगाची ओके नाजाल्यार शिजो मातशें हेजो टायम वयता न्हू ताका लागून मुगांय उकडूंक घायल्या पयलीं सो रादर देन मुगा कित इंग्रिडियंट्स जाय ते तुमी चोया येता कोकोनट जाय फ्रेश कोकोनट टोमॅटो कांदा ग्रीन चिली फ्रेश कोरिएंडर आले लसूण मीठ गरम मसाला आनी ओदी पिठो ओके सो आतां पयलीं हांव भाजून घेता सोय भाजतले सोय भाजता तेन्ना एक कांदो घालतले आनी मागीर फोण्णाक एक कांदो ओके एकूच दवरला सोय मिरसांग आले लसूण ओदी पिठो आनी गरम मसालो आनी कायलीर घालून भाजतले आनी कडी लिव्स मागीर फोण्ण मारता हेका तडका घालता तेन्ना सो हें पयलीं दाखयता तुमकां कशें करुया तें ओके सोय आनी कांदो घातला आनी आतां हांव भाजता गायज हेचे कांदो मिरसांग आनी सोय आनी इल्लेशें तेल उडयलां हांवें ओके तितून ओदी पिठो गरम मसाला लसूण आनी ती वांटा तेन्ना घालतले कातून हेचे भाजले आनी आतां हें निवयता पेस्ट करता ओके तेचे मूग आहा ते आतां उकडले ओके आतां ते वांटा आनी दाखयता मुखार तेल घायला आनी कांदो घायला ओके फोण्णाक आनी कडी लिव्स घालतात मातशें राव कडी लिव्स कांदो आनी टोमाट फोण्णाक गाजराचो मसाला आतां फोण्णान घालता ओके मूग घालता उकडले ओके मूग घायला ते शिजोवन दिया थोडे उदीक घालपाचें मुगा उकडलेले न्हू तेच उदीक घायला शिजोवन दिया शिजल्या उपरांत मागीर फ्रेश कोरिएंडर घालपाचें आनी मीठ घाल ह्या टायमार टेस्टा प्रमाणे मीठ भाजी ऑलमोस्ट जाली ओके आतां तितून फ्रेश कोरिएंडर घालता फ्रेश कोरिएंडर घाला जाली आतां बंद करता मागीर मुगाची दाव मुगाची हे भाजी रेडी आहा सिंपल आनी इजी रेसिपी तुमकां कशी दिसली ती सांगा अशी नाका न्हू जाल्यार सोय बी वांटून नाका करपा जाल्यार जस्ट गरम मसाला घालूनच करूंक जाता फोण्ण मारपाचें सांगी कशें तें सोय तुमकां नाका जाल्यार नाल्ल नाका जाल्यार तुमकां बेश्टो गरम मसाल्यानूच करूंक जाता फोण्ण मारून टमाट मागीर तोनी मिरसांग आनी सगळें घालून चिची कोथमीर करीपात घालून तशेंय करूंक जाता आनी जाय जाल्यार अशें करूंक जाता नाजाल्यार बेश्टो गरम मसालो करूंक जाता सो ती इजिली जाता आनी अशें जाल्यार अशें कर जाल्यार टेस्टी जाता मातशें खावपाक अशें दिसता ओके सो तशेंय करूंक जाता सो रेसिपी शूट जाली मागीर आनी मागीर टायमूय ऑलमोस्ट जालो आनी आयज हेचो इवनींग मेळटा तुमकां कितू जालें रे बाबा 3:45 जाली अनूचोय हात तेन्ना तो चोयतालो लॅपटॉपार कार्टून घालून दिलो ताका सो तो कार्टून चोयतालो आनी 4 जालें न्हू तो आतां बेजारलो कार्टून चोवन 3 दिलो तितून 4 आनी बुबू चोय दाखयता पूण चोय बोहला बुक पांय दवरला ताका भितर हाडूना आमी गाड पडलेली आतां आमी गेल्या उज करूं शिता उज करूंक आयज आमी शीत कालचें आहलो तें तापोवन जेयलें आनी ताका मामेन चोडण दिलोलें फेस्ताचें हांव एडिटींग कोत्तालें ग्लॅम गेला तो रँक दोग घायलोलें आनी लायफ स्टोरीचे 8 विडियो एडीट कोत्तालें हाफू केला हाफ सोडला मागीर कोत्तोलें आनी भोंवलें आयज मातशें क्लिपींग काडटलें आयज तें न्हू भोंवना तें दिश्टी पडना तुमकां भोंवना आयज ओगी एक जाग्यार बसला सिटीमेज जालें दिसता म्हाका सगळीं आहा न्हू कोण ना एकलें जालें न्हू तें
आनी आडिजल मागीर जावपा ना ते व्हडले जाताय न्हू ते मागीर दोग जाण एक हितून जावपा ना टाकयेन तेका लागून एकल्याक वाडले का सायडी बोहलो आहा आलो ना ढोलो ना एक जाग्यार रावता बाबा आपय रे तेका फिशी तो वयता तेका होबरो मारपा कमिंग इन फ्रंट not coming today in front I'm staying one place only say सो मेट तुमकां मागीर आतां उरलेलें एडिटींग आहा तें कोत्ता कंप्लीट आनी अपलोड कोत्ता ओके मेट्टा मागीर दिलो टिफिनांचो घास मारल्या आनी हाडल्या आनी आमान चपाती केलेली अजून मात सॉफ्ट आहा ज्याक कालयता तेन्नाय घी घालता आनी भाजता तेन्नाय घी घालता जितले सॉफ्ट जाता तितले कोत्ता कसो टिफीन हावपाक कुसतात तेगेले आतां हांव तेगे टिफीन खाता सांजच्या हेडो गेला हांव तेगे खाता टिफीन सो हेडो गेला आनी भायल्यान दाखयता तुमकां सारकें शांत एनवायरमेंट बरो आहा काल येयलोलो आमचो मिट्टू येयलोलो थिंग वयर बसलो पी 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 केला मागीर गेलो पेड जाताय न्हू जाताय मोटी अच्छा हातान मेट तुमकां मागीर रे बाबा तेन्ना ना येयला म्हाका फूल दिला आनी गेला चिकू काय इमोशनल जाले थोड्या दिसतालें बारीकशें फूल दिलोलो येवन घेवन दिल्या कितें जालें कशें बट हाका व्हडलें भरपूर इमोशनल जालें स्पेशल दिवंक येयलोलो फूल म्हाका आपणें खंय तीं गार्डनानसून हें फूल काडलां खंय तूं काडलां खंय मामा खंय आनी दिलां म्हाका खबर नासलें म्हाका खबर आहलें फूल दिवपा येता जाल्यार मोबायलू घेवन वयतलें जालें मुखार कितें जालें बाबा काय जाल्यार उदी पियोन म्हणून उदी पियोन म्हाका फूल घेवन येयलां हांवें एक कोड वाचलोलो हांव नकळो तें तितून कितली रियलिटी आहा कितें आहा ती दिवनू द्या खबर आसा तुका बाय दिवं काय बॉय दिवं तें आनी स्पेशली कोणाक बॉयज दिता न्हू सो तांकां जेजू खबर आसता बॉय दिता तेका की नानून दिला म्हाका आयज बाईन मम्मेफीन मान केन्ना फूल म्हळ्यार दिवना ते एनिवर्सरीक दिवना ना बर्थडेक तेका आमगे एनिवर्सरी उगडा आसून ना तेका आमगे बर्थडे मागे बर्थडे उगडा आसून ना तेका केन्ना कितेंच उगडा आसून ना आनी ते खोकोत थोड्यो वस्तू उगडा आसता म्हाजे पुटुशान हाडून दिला म्हाका पिटुशान इमोशनल जालें मातशें हांव मेट तुमकां मागीर सो चोवया कशें कितें जाता तें मेट तुमकां हांव मागीर ओके